Hallelujah. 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 आम्ही जायते पावटी आमच्या बापा कडेन मागता आसतना आमी भावार्थान मागिना. देवान आमचो मोग केलो आनी आमकां ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो कित्याक आमच्या मोगा पासत आमी कितें मागता तें आमी भरवशान मागूंक गरज. देवाचें उतर रमकारांक बरोवन अशें सांगता. 5वा हावेसूर 5वी ओळ. हो बरवसो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. तर ह्या वेळार आमी देवा कडेन मागुया आमचे जण एकल्याचेर पवित्र आत्म देवून ये म्हूण मागुया. गीत गावया. देवीक कृपेच्या आत्म्या बेगीन देवून ये. Hallelujah. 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 जायते पावटी आमी आमच्या मोगाचो इश्ट वो इश्टीन मेली जाल्यार आमकां दूख भोगता. आमी निराशी जाता. पण तो मेलो वो ती मेली जाल्यार
आमी एक दीस पुनर्जीवन जातली म्हूण विसरता. देवाचें उतर रामकाराक बरयलेले चिटीन 8वा आवेसूर 11वे वळीन अशें सांगता. जाणें जेजूक मेलेल्यांतलो जिवंत केलो ताचो आत्मा तुमचे सगळें ठिकाण करून आसा. अशें जाल्यार जाणें जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला तोच तुमचे सगळें जियेतल्या. आपलो आत्म्या वरवीं विनाशी कूड नव्यान जिवंत करतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू. वाखाणी तुका जेजू. गीत घेवया. कोण तुजे भितर, who's inside you?
बरेची भेटवाक भेटूया. Praise you, Lord. देवा सदैव Hallelujah. खुशाल काय Glory to शांती you, Lord. समाधान असल्या खातीर प्रेज लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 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 आमी जायते फावटी आमची शेजाऱ्यां संकश्टाक सांपडल्यार आमी तांकां आमचो आदार दाखयना, तांकां आमची दया दाखयना. आमी जाल्यार म्हणटा म्हाका कित्याक पडलां. आमची शेजारी जावन आसा आमची भाव भयणां, तांच्या दुखान आमी वांटो घेवंक जाय. जे शेजाऱ्या म्हज्या आकाताच्या वेळार म्हाका पावतात तोच जावन आसा म्हजो खरो इश्ट वो म्हजी खरी शेजारी. लुकाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या हवेसरान 14वे वळेन अशें सांगता. वो उंचल्या स्वर्गार आसल्या देवाक मोहिमा आनी पृथ्वीर आसल्या मनशाक ताची दया आनी शांती. वय आमी पृथ्वीर एकामेकाच्या शांतीन जियोंक गरज. हेच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. गीत गावया तुज्या नांवांक वांकाडना. आमच्या हात उबारूया देवाच्या वरती महिमे खातीर, देवाच्या आत्म्या खातीर, देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरलेल्या खातीर. तुझ्या नावाक वाकाडटा, सोमिया नावाक वाकाडटा, सोनिया तुझे नाव मोठे स्वागताचे. तुझ्या नावाक वाकाडटा, सोमिया नावाक वाकाडटा, सोनिया तुझे नाव मोठे आमी कोरे स्वागताचे. तुझ्या नावांक दिन बसता, सोमिया नावांक दिन बसता, सोनिया तुझे नाव मोठे आमी कोरे सिल्वाचे. तुझ्या नावांक दिन बसता, सोमिया नावांक दिन बसता, तुझे नाव मोठे आमी कोरे सिल्वाचे. तुझ्या नावांक गीत गायता, सोमिया नावांक गीत गायता, सोनिया तुझे नाव मोठे आमी कोरे सिल्वाचे. सोमिया नावांक गीत गायता, सोनिया तुझे नाव मोठे आमी कोरे सिल्वाचे. तुझे नाव मोठे आमी कोरे
chapter 5, verse 16. So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desire of the flesh. With this beautiful reminder to be guided by the Holy Spirit, we welcome Father Onesimus, who has served at Curis Milagros and is currently the director of Biblical Apostolate in Old Goa. We are blessed to have him with us today as he shares his wisdom and spiritual guidance, inspiring us to deepen our faith and walk closer with God. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी हे उलोवप मोजे सवे रिगून रावात जावन आसा आमच्या गोडीक वर्साचो विशय अबायड इन मी आनी कशे भाशेन जेजून आमी रिगूंक जाता आनी जेजून रिगून रावल्यार कितें आमकां जाता, आमच्या जिवितान कसलीं फळां आमी दिवंक पावतात तें आमी नियाळटल्या. ताका लागून म्हाका जाय सगल्यांनी दोळे धांपून आमी हें गीत घेवया, जेजू दाखवेल आमी फाटे D14. सगळे आमी दोळे धांपूया आनी मागुया. हें उलोवप न्हूच फकत आमच्या मनांत रिगूंक, हें उलोवप न्हूच फकत आमच्या मनान आमी दवरूंक, पूण आमच्या काळजांनी रिगून आमच्या जिवितान आमी जिवंक. लेट अस क्लोज आयज एंड प्रे that this talk may not be simply a mental exercise but something to do with our life. सगळे आमी D14 page 54 जेजू दाखवेल आमी फाटे. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. दाखवेल आयल्या मोच्या बापान ती सांबाळटा मारी मोगान. ओदीक बोलून कोच्या मोगान फाटे बेटा गोचे बापान. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. ती दाखवेल तुमी फाटे मोजे सोबेरी गुरावशे. वेले नारी लोले फाटे निफोल जातले सुकोन वेतले. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी सगळीं शांतीन उबी रावया आनी देवाचें उतर आमी आयकत येल्या. जुआंवचें शुभ वर्तमान 15 वोडी 1 ते 8. हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. मोजे सवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना. तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. मोजे सवे रिगून रावात
आनी हांवूय तुमचे सोवे रिगून रावतां. जशें एक फांटो दाखवेलीन रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचेच ओस्तुंगी फोडां दिवंक जायनात, तशेंच तुमी म्हज्या सोवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फोडां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जी कोण म्हजे सोवे रिगून रावतात आनी जांचे सोवे हांव रिगून रावतां ती सुबाम फोडां दितात, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. म्हजे सोवे रिगून रावनात ती एका कातरून उडयलोल्या फांट्या सारकी सुकतात. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हज्या सोवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फोडां दिवची आनी म्हजें शीस तुमी जावचे, हातून म्हज्या बापाक महिमा मेळटा. देवाचें उतर. देवाची बड उपकार. बसूया. मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते पावटी आमी पडयता, आमी जायत्या रेतीरांनी वेता, जायत्या धर्मीक वस्तू कोत्ता आनी मागीर थोडे दीस जाले, थोडे म्हयने जाले म्हणटूच आमी परतून आदलें जिवीत दवरता. तुमी जायते पावटी पडयलां आसतलें. पयलीं आमकां जायती उमेद आसता, जायते हांव कोत्तलो, मागणें कोत्तलो, उपास कोत्तलो, पवित्र पुस्तक वाचतलो, बरें कोत्तलो, वायट उलोवचो ना, हें सगल्यांच्या मनांत आसता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना दीस पासार जातात, म्हयने पासार जातात, तेन्ना आमी पडयलां आसतलें आमी आदलेच भाशेन जाता. आनी लागून मोगाच्या भावानो, आयज जेजू मुडिना म्हजे पासत तुमी जायतो वावर करात, वर्क फॉर मी. ही नेवर सेज दॅट. जेजू मुडिना वचात, बरें काम करात. आयज कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा म्हजे सोवे रिगून रावात, अबायड इन मी. म्हजे सोवे रिगून रावात हें सातां भक्तांनी केलें. आमचे लागीं सगल्या लागीं मोबायल आसतलो न्हू. सोजमुया मोबायल चार्ज ना, कितें जाता? मोबायल समज बरो मोबायल, बरो एप्पल आनी दुसरे आसात, व्हडले मोबायल आसात, पूण सोजमुया चार्ज ना मोबायलाक, झिरो. कसलो उपयोग आसा? कसलोच फायदो ना. मोबायल वायट काय? मोबायल बरो आसा, पूण मोबायल चार्ज ना. आतां मोगाच्या बाबा भयणो, आमचें मन बरें आसतलें, पूण आमकां तर चार्ज ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना. जेजून कितें म्हळां? जो कोण म्हज्यान रिगून रावना ताच्यान कांयच करूंक जायना. One who is not abiding in me, he cannot do anything. आमकां केन्नाय दिसतलें न्हू, म्हाका केन्नाय दिसता मागणें ना तेन्ना जातलें म्हज्यान. हांव कोत्तलो, हांवें आदीं केलां, टोकां दिल्यांत, आदीं हांव उलयलां, जायत्या लोकां लागीं उलयलां, जातलें. पूण मोगाच्या बाबा भयणो, जेन्ना तूं मागणें कोत्ता, तूं मागण्यांत आसता, तेन्ना तुजी उतरांच वेगळीं जातात. सोजमुया तो फॅन बंद केलो, फॅन रोखडेच बंद जातलो. आतां हांवें थिंगासर बटन ऑफ केलो, हो फॅन रोखडेच ऑफ जातलो? जावचो ना. कितें जातलो? घुंवतलो.
थोडो तरी वेळ गुंवतलो आनी मागीर बंद जातलो. पूण मोगाच्या बाबा भयणो तो बंद जातलो पूण आमकां कितें दिसतलें, करंट आसा घुंवता, पूण तो घुंवना. हेंच आमच्या मदें जाता मोगाच्या बाबा भयणो. आमकां दिसता वी आर लिविंग ऑन द अनॉयटिंग दॅट वी रिसिव्ड मेनी डेज बॅक. आयज तर मागणें ना, आसूं दी जातेलें, काल मागणें केल्लें आमी फेना भाशेन. करंट ना तरी आसतना मातशें घुंवता आनी एका दिसाक बंद तो जाता. आतां मोगाच्या बाबा भयणो, आयज आमी हांगा आसां. जेजू आमचे लागीं व्हडलें कांयच मागिना. जेजू म्हणटा, म्हजे सोवे रिगून रावात, अबायड इन मी. डोंट वर्क फॉर मी बट वॉक विथ मी. सोजमोता तुमकां न्हू, डोंट वर्क फॉर मी बट फर्स्ट वॉक विथ मी. म्हजे पासत वावर करिनाकात पयलो, पूण म्हजे बरोबर पयले चलूंक शिकात. वॉक विथ मी, then only work for me. Walk with me, then only work for me. आमी जायतें कोत्ता. एक यादनी कसो मोगाच्या बाबा भयण जायते पावटी हांवें पळयलां म्हज्या जिवितान. जेन्ना हांव म्हज्या बोर्डाचेर पातयेलां, हांव सेमिनारीन आसतना एक वर्स म्हाका परत परत मेवतालो. 2 Corinthians 12:10. हांव सेमिनारीन भितर सरलो, त्या डेस्काचेर बरोवन आसलें. कोणें बरयल्लें हांव नकळो, वेन यू आर वीक देन यू आर स्ट्रॉंग. जेन्ना तूं हुस्कोत तेन्ना तूं बडवंत. हे भाशेन जायते पावटी हो वर्स परत परत बायबलांतलो 2 Corinthians 12:10 परत परत म्हाका मेवतालो. आनीक म्हाका दिसतालें, देव म्हाका ह्या उतरांतल्यान, ह्या वडींतल्यान उलयता. जेन्ना हांव सगळें प्रिपेर करून वेतालो एक टॉक दिवपाक सोजमुया, हांव चिंतालो इतले पावटी हांवें टॉक दिलां, म्हाका कित्याक मागण्याची गरज. पूण जेन्ना थंयसर वेतालो तेन्ना लायट वेताली. तेन्ना थंयसर वेतालो LCD प्रोजेक्टर, कितें ना कितें जातालो, हें म्हज्या हातान नासलें. आनी हांव म्हणटालो इतलें प्रिपेर केल्या उपरांतूय, इतलें बरें तयार केल्या उपरांतूय हांव निराशी जावन येतालो. देव म्हाका घडये सांगूंक सोदतालो, येस, डोंट रिलाय ऑन योर टॅलंट, रिलाय ऑन माय प्रोविडन्स. तुज्या गुणाचेर, तुज्या बोडाचेर तूं पातये नाका. कितेंय जावं मोगाच्या बाबा भयणो, आमी घडये जायत्या वस्तूंनी बरीं आसतल्या, पूण तरीक आसतना जेजू कितें म्हणटा, वेन यू आर वीक देन यू आर स्ट्रॉंग. जेन्ना तूं हुस्कोत आसता जिवितान, जेन्ना तुज्या जिवितान बड आसना, देवा सुरशी पावता. आयज हे वरसभर बिस्म साहेब आमकां ह्या विशयाचेर आमचे नदर उडटा. ते म्हणल्यार कितें, अबायड इन मी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां लागून मोगाच्या बाबा भयणो, अबायड इन मी, म्हजे सोवें रिगून राव. एका झाडांक पडयलां आसतलें एक तर खांदो, एक फांटो, तर रिगून ना जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो ताच्यान फळां दिवंक जायना. आनी मागीर तो आमी पळयलां जोडो कसो उज्यान घालूंक पडटा. आतां मोगाच्या बाबा भयणो, जेन्ना आमी सगळीं बरोबर आसता हे भाशेन नायट विजील, जायतीं जाणां घडये न्हिदतेलीं, पूण तुमकां देवान आपयल्यान आमच्या क्रिस्ती धर्मान रातीक भोव म्हत्व आसा. आमच्या क्रिस्ती धर्मान रातीक जायते म्हत्व आसा मोगाच्या बाबा भयणो. जेजून जेत्सिमानाच्या मोड्यान रातचे मागणी केले आनी म्हटलें, बापा जाता जाल्यार ही कोश्टांची काल्स पयस काड. जेजू आपल्या बापा सोवे रिगून रावलो. ही अबायडेड
with his father. मोगाच्या बाबा म्हणो राती इस्रायल देश इस्रायल पोरसा इजिप्तांतली रातची तांबडो दर्या ती उतरता दे क्रॉस द सी. साम्युएला लागीं देव रातचो उलयता आनी जायते आसा मोगाच्या बाबा भयणो रातीचे म्हत्व आमच्या जिवितान आनी क्रिस्ती धर्मान आनी पवित्र पुस्तकान जायते आसा. इफ यू आर हियर टुडे डोंट थिंक दॅट यू वॉन्टेड टू कम. इफ यू आर हियर टुडे थिंक दॅट गॉड हॅड एन अपॉइंटमेंट विथ यू. प्रेज द लॉर्ड. आनी ताका लागून म्हणटालो सदांच म्हणटा एवरी डिसअपॉइंटमेंट is an appointment with the Lord. आयज तुमी हांगा आसात हे राती हे नायट विचिलाक देव तुमचे सवे कितेंय तरी बरें करूंक सोदता. देव तुमचे सवे कितेंय तरी बरें करूंक सोदता आनी बरो संदेश तुमकां दिवंक सोदता. ताका लागून जेन्ना आमी सगळीं बरोबर मागणें कोत्ता जेन्ना आमी सगळीं बरोबर मागण्यांत आसता the intensity of the prayer is double and triple. आतां लागून आयज आमी बराबर आसतना आमी हे उलोवपाचेर नियाड करता. जेजू म्हणटा अबायड इन मी. कितें जाता मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना जेजून आमी चिटकून रावता. पयले सुवातेर आमी पळयता मोसेस तो देवा सोवे तो रिगून आसलोलो 40 दीस 40 रात्यो. तो तोंबूत वचून देवाक फेस टू फेस तो उलयतालो. देवा सोवे रिगून रावून ताणें जायते बरें आपल्या पोरजे सोवे केले. दावीद राजा मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना व्हडलो गोलियात बिग जायंट ताचे सोवे आसता मुखार तो भियेना. कित्याक भियेना? कित्याक देव ताचे बरोबर आसलो म्हूण तो जाणा. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान जायते पावटी तुफान वादळ मोड येता. आमच्याय जिवितान जायते पावटी चिती नासलेले डिसअपॉइंटमेंट येतात. आमी इतले मागता पूण आमी केन्ना पळयता मागलोले घोडे आमकां मेवो ना वो आमकां जायते भाशेन जायना. तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमी निराशीत जावचें काय? दावीद आमकां सांगता हांवें म्हज्या बोडाचेर पातयोंक ना. हांव जाणा आसलो देव म्हजे बरोबर आसलो आनी ताकाच लागून येदो व्हडलो राकेस येदो व्हडलो जायंट ताका हांवें मारलो. प्रेज द लॉर्ड. आयज मोगाच्या बाबा भयणो जेजू आमकां तेंच सांगता कितें जाता जेन्ना आमी जेजू सरशीं पयस वेता. कितें जाता जेन्ना आमी जेजू सरशिल्लीं पयस वेता. आमी वेचीत पुताची खबर आयकता. आमी कितें आयकता मोगाच्या बाबा भयणो तो आपल्या बापाय सरशिल्लो पयस गेलो. बापायन इतलो ताचो मोग केलो. धाकटो पूत तो मोगाचो पूत तो पूण तरीक आसतना मोगाच्या बाबा भयणो हो धाकटो पूत जावनूय आपल्या पायक म्हणटा कितें म्हणटा आपल्याक पडटा तो कितें आपल्याक पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका दी हांव वेता. आपल्या बापाय सरशिल्लो पयस वचूंक सोदता अशें म्हणटात. जें कितें आसलें नासलें तितलेंय तो घेवन गेलो. म्हणजे कितें परत आनी येवपाचे प्लॅन नात. समज हांव खंयसर तरी वेता जाल्यार म्हजे वस्तू धरून वेतलो. एक शर्ट तरी हांव धरून वेतलो. पूण हो धाकटो पूत कांयच धरिना. आसलेले नासलेले तितलें तो घेवन वेता. पयशिल्ल्या गांवांत वेता. पयशिल्ल्या देशांत वेता. आनी चिंता आतां हांव खुशालकायेन जियेतलो. चिंता हांव आतां मौज करतलो. खुशालकायेन म्हजें जिवीत सारतलो. पूण मोगाच्या बाबा भयणो जेन्ना आमी देवा सरशिल्लीं पयस वेता तेन्ना आमी त्रासान पडटा.
जेन्ना आमी देवा सोरशिल्लीं पयस वेता, जशें परी हो वेचीत पूत, हो ल्हान पूत देवा सोरशिल्लो, आपल्या बापाय सोरशिल्लो पयस गेलो, तो त्रासान पडलो. कितें कसो त्रासान पडलो? दुकरां खाता ती सोल्लां तो खावंक पडलो. एक जुदेव केन्नाच दुकरांक हात लायन आसलेले चड सोल्लां खावप. मोगाच्या बाबा भयणो, आयज आमकां देव हेंच सांगता, परत म्हजे सुरश्यो अबायड इन मी. तूं कितलोय पयस गेला आसत, तूं कितलोय घडये पातकान बुडला आसत, आयज देव आमकां दर एकल्याक सांगता, हांगा तरणाटीं आसत, हांगा वाडलेलीं आसत, हांगा घोव बायलांय आसत, हांगा जाणटीं आसत. हांव म्हाकाय पाद्री कसो सांगता, आयज देव दर एकल्याक सांगता, परत अबायड इन मी, अबायड इन मी. तूं जर रावना म्हजे सोरशी जाल्यार तुका फोडां दिवंक जायना. हांव एक पाद्री कसो जेजून चिटकून ना जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो, म्हज्या उलोवपान कांयच बरेपण तुका आनी म्हाका मेवचें ना. जेन्ना एक आवय बापूय कशी हांव चिटकून ना देवाक, जाल्यार एक आवय बापूय कसो म्हजो कायदो पाडूंक, म्हज्यो जबाबदारी पाडूंक म्हज्यान जावचें नात. एक शामाय शेपाय कशी, एक भुरगो कसो, एक घोव बायलां कशी, मोगाच्या बाबा भयणो, आमी तरी चिटकून ना. द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. जायत्या जाणांक घडये न्हीद येतेली आनी दुसऱ्यांचेरय तुमी पडोवंक शकतात. जाता हे भाशेन न्हू. ताका लागून तुमी सायडीन आसा ताका सांबाळूंक जाय. अबायड इन मी, अबायड इन गॉड म्हणूंक जाय तुमी. ताका घेवन तुमी न्हिदशात. आसून दी, टायर्ड जाला, न्हिदुया, ताका हेल्प करुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो, आयज आमकां दर एकल्याक सांगता, सोंपी वड अबायड इन मी. पूण जेन्ना आमी जेजूंत रिगून आसता, तुमी पडत पडत ह्या वर्साक आयकत येल्या, म्हजें सवें रिगून राव, रिगून राव, रिगून राव. केन्ना रिगूंक जाता? पयले सुवातेर आमी आमच्या जिवितान रिगूंक जाय. आमच्या कुटुंबान आमी रिगूंक जाय. तेन्नाच आमी जेजून रिगूंक पावतले. आयज तर हांव मजांत रिगून ना. देवान म्हाका घडये रोचला, मोटो रोचला, मोटवो रोचला, बारीक रोचला, काळो रोचला, गरीब रोचला, आनी कितें रोचला. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, हांव म्हाका तर मानून घेना. हांव म्हजेच सवें पयले सुवातेर रिगून रावना. हांव कंपेर कोत्ता, ताका बरो रोचला, म्हाका कसलो रोचला, ताका कितें बरे गूण दिल्यात, म्हाका कितें गूण दिल्यात. आमी जायते पावटी दुसऱ्यांक पळयता, आमी आमकां एक्सेप्ट करिना. आमचें जिवीत, आमचे टॅलंट्स, आमचे वस्कोताय आमी जेन्ना मानून घेना, तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमी रिगूंक जायना. ताका लागून वेन आय से अबायडींग इन क्रायस्ट, फर्स्ट हॅव टू अबायड इन युअर सेल्फ. आमी आमच्याच मानून घेवंक जाय, स्विकार करूंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो, जेजून रिगता ताणी आपल्या कुटुंबान रिगूंक जाय. जेजून रिगता ताणी आपल्या कुटुंबान रिगूंक जाय. आमी जेजून केन्ना रिगता? जेन्ना आमच्या कुटुंबान आमी एकामेकाक एक्सेप्ट करता. एक जाणटी बायल, म्हाका सदांच ह्या घडणेचो उगडास येता. आसतली, हांव रेतीराच्या घरांत आसलोलो आदीं, आनी आमचो रेतीर जातालो तेन्ना ही जाणटी बायल म्हाका मेळूंक आयली. रेतीराच्या दिसांनीच एडवंट रिट्रीट चलतालो 2-3 दिसांचो. आनीक जेन्ना ती म्हणूंक लागली, फादर म्हजे लागीं सगलें आसा, गव्हर्मेंट पेन्शन हांव घेता, म्हजें घोवाचें पेन्शन म्हाका येता, जिवितान सगलें आसा म्हजे लागीं. हांव रिक्षा मारून आयल्या, आतां रिक्षा मारून परत घरा वेतेली. आय हॅव एवरीथींग इन माय लायफ.
पूण म्हजो चेडो एकलोच चेडो 10 वर्सां फाटीं घोर सोडून गेलोलो बारीक किजिलांक लागून, बारीक जोगड्यांक लागून. म्हजोय गुन्यांव आसूंक शकता, ताचोय गुन्यांव आसूंक शकता. तो आयज पासून 10 वर्सां जालीं ताची आत्ता ना पत्ता ना. म्हजी नात आसलेली 6 वर्सांची आतां 16 वर्सांची जाल्या. जायतीं जाणां म्हणटा तुजे भाशेन दिसता मुगे तें आसतना. जायतीं जाणां म्हणटा तुजे भाशेन फेस काट मुगे, पूण आयज पासून म्हजे नातीक हांवें पडूंक ना. कॅटरेकाचें ऑपरेशन केल्लें फादर. हांव एकटींच गेली आनी दोतोर म्हाका म्हणटालो तूं एकटींच आयल्या गे, तुजें कोण ना, तुज्या घरांत कोण रावो ना, एकटीच तूं रावता. हें जेन्ना दोतोराचें उतर आयकलें तेन्ना म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां घोडलीं. हांव रडूंक पावली. चेडो आसतनाय चेडो नासल्या भाशेन अनाथ कशें हांव आनी मोगाच्या बाबा भयणो ती म्हणूंक लागली फादर सगलें आसा पूण घरांत हांव एकसुरेपण भोगतां. मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान आमी घोडे जायते भाशेचें एकसुरपण भोगता. हांव एक गो कसो म्हाका जाय म्हजी बायल म्हजे सांगाताक रावलेली. एक गो कसो म्हाका जाय म्हजे बायलेन म्हाका जाय तो आधार दिलोलो. पूण घराब्यान अशें केन्नाय जाता बायल घोवाक आधार दिना, फावो ती रिस्पेक्ट दिना, फावो तो मोग मेळना. जायते फावटी बायलेक दिसता म्हजो घोव दुसऱ्या घोवा भाशेन आपलो मोग करचो, आपली तोखणाय करची, एप्रिशिएट करचें, केन्नाय बरें केलां ताचें वाखाणचें. पूण हो मोग घोव बायलां मदें दिसना. झगडीं, झुजां, बेबदिकाय, दुसरें आनीक वायट जिवीत आनीक एक्स्ट्रा मॅरिटल अफेर असलें जायतें जावन निराशीपणान एकसुरपणान घोडे आमी बुडल्या. एक आवय बापूय कशी आमकां जाय आमच्या भुरग्यांनी आमकां फावो तो रिस्पेक्ट दिवंक, आमच्या भुरग्यांनी आमकां पळोवंक. आयज घोडे जायतीं जाणां एकसुरपण अणभवतात, एकसुरपण आपल्या जिवितान भोगतात. आतां आयज मोगाच्या बाबा भयणो ह्या रात जागरणांत तुमी आसाव, नायट विजिलांत आसाव, जो कोण जेजूक चिटकून रावता तो जिवितान कितल्योय अवघडायो येवं, जो मनीस जेजून चिटकून आसता, मागण्यांत आसता, ताच्या जिवितान कितल्योय वायट परिस्थिती येवं तो सदांच खुशाल आसता. प्रेज द लॉर्ड. फादर स्टॅन स्वामींक तुमी पळयलां आसतलें, सोंपलोलो सुर्गीस फादर स्टॅन स्वामी. 80 वर्सां वयर हो पाद्री आसलोलो, जेजोईट पाद्री. बरें शिकलोलो, व्हडलो प्रोफेसर सोशियोलॉजीक बेंगलोर शिकयतालो. जायतो फेमस तो आसलोलो. जेन्ना तो रिटायर जाता ताज्यान कॉलेजीन, दुसऱ्या कॉलेजीन एमेरिटूस प्रोफेसर म्हणून शिकोवंक ताका जायती इन्विटेशनां आयलेलीं. पूण तो मोगाच्या बाबा भयणो एका गरीब आदिवासी गांवांत तो आपलो वावर कोत्ता. जंय लोक गरीब आसलोलो, गिरेस लोक तांकां अब्यूज कोत्तालो, तांचे होक व्हरतालो, तांकां नागयतालो, तांकां फटयतालो. हो फादर स्टॅन स्वामी तांच्या गांवांत वावुरता. हें पळोवन जायत्या जाणांक ताची नोसाय जाता, जायत्या जाणांक ताचो राग येता. कशे भाशेन ह्या पाद्री बाबाक काडचो, कशे भाशेन ह्या पाद्री बाबाक त्रास दिवचे हें ते चिंतात. आनी एके राती ताका पुलीस स्टेशनाचेर आपयतात. फादर, वी वॉन्ट टू सिंपली इंटरोगेट यू, क्वेश्चन यू अबाउट द थिंग्स दॅट यू आर डुईंग. पुलीस ताका म्हणटात फादर तुजें जें काम तूं कोत्ताय ताचे आमकां बारीकसाण जाय. ताका लागून हें आयकून तो पुलीस स्टेशनाचेर वेता आनी तेन्नाच ताका एरेस्ट कोत्तात, जेलीन घालतात आनी NSA असले व्हडले कायदे ताचेर घालतात. जेलीन तो आसतना निराशी जायना. 80 वर्सांचो पाद्री भाव जेलींत आसलोलो.
पार्किन्सन ताका आसलेले तो स्ट्रो आनीक सिपर मागतालो तेवूय ताका दिवंक ना, पूण आपल्या सुपिरियरांक तो चीट बरयता आनी अशें म्हणटा, ह्युमॅनिटी इज बबलिंग इन द प्रिजन. देवाचो मोग मनीसपण काकलूत हांव जेलींत अणभवता. जेलींत आसतनाय तो दुसऱ्यांक देवाचो मोग दितालो, निराशी जावंक ना. जेलींत आसतना इतले त्रास सोंसतानाय, आपल्याक त्रास जातानाय, जाणटो आसलो आसतनाय, दुयेंत आसलो आसतनाय तो आपल्या जिवाची पर्वा न्हय पूण दुसऱ्यांक देवाचो मोग दिता. प्रेज द लॉर्ड. हें हांव म्हणूंक सोदतां मोगाच्या बाबा भयणो. जेन्ना जेजून तूं चिटकून आसता, जेन्ना मागण्यांत तूं चिटकून आसता, तुज्या जेजू मदें संबंद आसता, तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो आमचेर कितलेय पिडा येवं, आमकां कितलेय त्रासान घालूं, आमच्या जिवितान कितलेय वायट जावं, आमी जेजूचो आसणे अणभवता. नाजाल्यार आमी कुर्साचेर नदर मारुया. चिता तेका मनशाच्यान हे भाशेन कुर्सार मरूंक जाता काय? चिता जेजू सवें कितें कितें घडलें, जेजू कित्याक हें सगलें फुडो करूंक पावलो, कित्याक तो देवान आपल्या बापान चिटकून आसलोलो. जेजूचो घात दुसऱ्यांनी घेवंक ना मोगाच्या बाबा भयणो. जेजूचो घात ताच्या धर्माच्या मनशांनी, ताच्या जातीच्या मनशांनी, जुदेव लोकांनी ताका कुर्सार मारलो. तो लोक आयताराच्या दिसाक म्हणटालो हाका राजा करुया, तो शुक्रार पावता पावता हाका कुर्सार मारुया, बाराबासाक सोडुया अशें म्हणूंक पावलो. मोगाच्या बाबा भयणो, जायते पावटी आमच्याय जिवितान अशें जातलें. जेजूचेर नदर मारुया. जेजू कोणें नाकारलो काय? एका दुस्मानान नाकारलो ना. ताचे बरोबर भोंवपी पेद्रू जो म्हणटालो, सायबा एक राजान तुका सांडीत, सायबा एक राजान तुका परो घालीत, पूण हांव पेद्रू उतर दिता, केन्नाच तुका सांडचो ना. आय गॅरंटी that I will never leave you. I don't vouch for these 11 people, but I can tell you that I will be with you. जेन्ना जेजूक रातचो बांदतात आनी शिपाई विचारतात, कितें तूंय ताचे बरोबरचो न्हय रे? आनी पेद्रू कितें म्हणटा? वय म्हणटा. पेद्रू कितें म्हणटा? पेद्रू म्हणटा, ह्या मनशाक हांव वळखून, आय डोंट नो दिस मॅन. लुकींग इन द फेस ऑफ जीजस, जेजूच्या तोंडान दोड्यान दोडे घालून जेजूक नाकारता पेद्रू. एक धोको जेजूक जालो आसतलो. इतलो म्हजे बरोबर बरोवपी, ताका सगलें हांव दाखोवपी, ताका म्हणपी तुजे लागीं हांव चावयो दितां, बांदतलो तें बांदतलें, तूं सोडटलो तें सोडटलें, इतलें ताका करून हो मनीस कितें म्हणटा? ह्या मनशाक हांव वळखना. जेजू कुर्सार मेलो मोगाच्या बाबा भयणो. जुदास ताचे बरोबर रावलोलो, ताचे बरोबर त्या राती जेवलोलो. थोड्याच वरां भितर जुदास कितें म्हणटा? जुदास आपल्याच गुरूक पयशांनी विकता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी जेजून रिगून रावता जाल्यार जेजून जें कितें सोंसलें, आमी जेजून रिगून रावता जाल्यार जेजून जे आटे विटे सोंसले, जेजून जे उणेपण सोंसलें, जेजून जी लॉस सोंसली, आमच्याय जिवितान येता तेन्ना आमी ते भाशेन जिवंक पावतले. प्रेज द लॉर्ड. नाजाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो कितें जातलें? बरें आसतनाच म्हाका देव जाय, बरें आसतनाच हांव जेजूचो पाटलाव करतां, सगलें बरें चलता तेन्ना म्हाका सोंपें मिसाक येवंक, सगलें बरें चलता तेन्ना म्हाका सोंपें तेर्स रोजार करूंक, सगलें बरें चलता आसतना म्हाका सोंपें असल्या धर्मीक कार्यावळान वांटो घेवंक, सगलें जिवितान म्हजेंय बरें चलता आसतना म्हाका सोंपें बरें बरें सेर्मांव करूंक, बरें बरें एडवायस दिवंक सोंपें म्हाका कितें?
पूण जेन्ना जिवितान अवघड येता म्हज्याय जिवितान तेन्ना म्हजे सेरमांव म्हाका जिवंक अवघड जातात. जेन्ना तुमच्याय जिवितान अवघड येता तेन्ना जेजूचो पाटलाव करूंक एक आव्हान कशें आसता. केन्ना आमच्यान जेजूचो पाटलाव करूंक जातलो जेन्ना आमी जेजून रिगून रावतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो जेजू पासत आमी व्हडलो वावर करूंक नाका. जेजू पासत आमी पयलो वावर करूंक नाका. जीसस इज सेइंग डोंट वर्क फॉर मी बट फर्स्ट वॉक विथ मी. से दॅट अगेन. डोंट वर्क फॉर मी Don't बट फर्स्ट वॉक विथ मी. वॉक विथ मी. म्हजे बरोबर चल. म्हजें जिवीत पडे. म्हज्या जिवितांतली स्फूर्ती प्रेरणा घे. टेक इन्स्पिरेशन. टेक लेसन्स फ्रॉम माय लाईफ. वॉक विथ मी and then only you'll able to work for me. Otherwise your work will never bear fruit. जेजू म्हणटा म्हजे खातीर पयलो वावर करी नाका. आनी ताका लागून आयज मोगाच्या बाबा भयणो जेजू सोरशें आमी चिटकून रावतले जाल्यार आमी मारये भाशेन रावंक जाय. जेजू भाशेन आमी चिटकून रावतले जाल्यार आमी मारिया जावंक जाय. जेन्ना जेजू तांच्या घरांत येता तेन्ना मार्ता कुजनांत हारपीट जाता. जेजू पासत ती काम कोत्ता. शी इज वर्किंग फॉर जीसस. पण मारिया मोगाच्या बाबा भयणो जेजूच्या पांयां सोरशीं जेजूक चिटकून रावता. जेजूंत रिगून रावता. शी इज वॉकिंग विथ जीसस. वन सिस्टर इज वर्किंग फॉर जीसस and another sister is walking or abiding in Jesus. दोग जाण भयणो. एक भयण जेजू खातीर वावुरता कुजनांत हारपीट जाता आनी दुसरी भयण मारिया जेजूच्या पांयां सोरशीं रावून जेजूची ओळख ती घेता. आयज मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज विचार. जेजून मारयेक म्हटलें मार्था तुजे भयणीन मारियान बरो तो वांटो विचून काडला. तुजी भयणीन म्हज्या पांयां सोरशी ती बसल्या आनी तूं थंयसर हांव आसतना थंयसर तूं वावरान घुस्पलां. तुजें मन थंयसरूय ना आनी हांगाय ना. आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमी ह्या रात जागरणीन आसाव. आमी घोडे बसल्या आसतल्या आनी घोडे आमी आतां घोडे मारिया आसतल्या थोडी मारता जाल्यांत आसतल्या. म्हणजे कितें मारिया म्हणल्यार कितें म्हाका तुमी आयकतात आसतलीं. जायत्या जाणांचें नांवूय मारिया आसा हिंगा. तुमची खबर करिना हांव. मारिया बायबलांतलें. आतां मोगाच्या बाबा भयणीनो मारिया आपलें ध्यान मन आपलें काळीज जेजूच्या उतराचेर दवरलें आनी मार्ता जेजू आसतनाय तें कुजनान हारपीट जालें. आयज तूं हांगा आसा इतले त्रास काडून तूं आयलाय. इतले त्रास काडून तूं हांगा वेळ काडून आयलाय. तुजो किमती वेळ न्हिदपाचो वेळ सॅक्रिफीस तूं करून आयलाय. पूण हांगा येवन पासून तूं मारता कसो बसून आसा चिंता फाल्यां सकाळीं जातूच कितें करपाक जाय. चिंता कितें करूंक जाय. घरा लागीं ताणीं सगळें बंद केलां काय. चावी मारल्या काय. आनीक फ्रीज आनी कितें लायट ऑफ केल्या काय. मोगाच्या बाबा भयणो हांगा रावून पासून आमी मारता कशी जातलें. ताका लागून जेजू आमकां म्हणटलो फॉरगेट अबाउट एवरीथींग. सगळ्या वस्तूंची दास्ती बंद कर. सगळें तूं चिंताय तें बंद कर आनी जें कितें तूं हांगा आसाय गिव मी 100% attention. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So work is secondary, relationship is primary.
मारियान जेजू सोरशें सोंबून बांदलो, मार्तान जेजू सोवें वावर केलो. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी वावरान हारपीट जावचें न्हय, वावर गरजेचो. पूण आमी जेजूंत रिगताव काय, जेन्ना आमी जेजूंत रिगोनाव, न्हूच फकत आयज नायट विजील कशें जेन्ना तुमी घरा वेतेल्या चिंतात हांव सकाळचो उठोन रोखडेंच धांवता काय, वा उठोन 2 मिनटां बेडार रावन हांव जेजू सवें रिगतलो. 2 मिनटां हांव जेजू सवें रिगतलो, आख्खो दीस जेजूच्या हातान घालतलो. आय विल सरेंडर दिस एंटायर डे इन द हँड्स ऑफ आवर लॉर्ड. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो, मागणी, खासगी मागणी खूब गरजेचें. खासगी म्हणल्यार पर्सनल प्रेयर. तूं उठ्ठोच मागणें कोत्ता काय, तूं न्हिदूंक वेता आसतना तूं मागणें कोत्ता काय, गरजेचें. आयज विचार, म्हज्या जिवितान मागणें आसा काय, उठलो म्हणटूच जेजून रिगता काय, आय सरेंडर माय लायफ एंड माय डे इन द हँड्स ऑफ द लॉर्ड. आनी जेन्ना हांव न्हिदूंक वेता तेन्ना हांव जेजूक दिन वाचतां काय, हांव देवाक दिन वाचतां काय, हो आख्खो दीस म्हाका दिलो. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो, जेजून रिगतलो मनीस आपल्या कुटुंबाकूय रिगूंक आदार दिता. तेर्साचे मागणें खूब गरजेचें. मारिया जेजून देवांत रिगूत आसलेली, आनी ताका लागून देवान हें व्हडलें बाग तिका फावो केलें. आयज विचार, तेर्साचें कोंत म्हजे लागीं आसा काय, डू आय हॅव अ रोजरी विथ मी, आनी हांव तेर्साचें मागणें करतां काय. मोगाच्या बाबा भयणो, जेजून रिगलोलो मनीस तेर्साचें मागणें आपलें हात्यार कोत्ता. हांव चडसो मारयेचेर उलोवप दितां. 2 उलोवपां हांव क्रिस्माच्या भुरग्यांक दिता, एक मिसाची भेट आनी एक माय मारयेचेर. आनी हें उलोवप जाल्या उपरांत दोतोनीच्या भुरग्यांक, क्रिस्माच्या भुरग्यांक फाटल्यान तांचो एक कॅटिकिस बसून आसलेलो, देव संदेशकार. उलोवप जाल्या उपरांत तो म्हाका मेळूंक आयलो आनी आपल्या बोड्सांतलें कोंत ताणें दाखयलें आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, हें म्हजें कोंत, रोजाराचें कोंत. आनी त्या कोंताक मोगाच्या बाबा भयणो थोडे मुण्णेच नासले. साम बिड्स वर मिसींग, कोंत फुटलेलें कशें जाल्लें. हांवें ताका म्हटलें, चेंज कर, कित्याक तुजो तेस रोखडेंच काबार जातलो, थोडे मुणे नाच तुजे, रोखडेंच काबार जातलो. आनी तो भाव म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, दीस इज अ व्हेरी लकी रोजरी फॉर मी. हें तेर्साचें कोंत जावन आसा एक लकी. हांव एका एक्सिडेंटान सांपडलोलो आनी म्हाका दिसता त्या एक्सिडेंटान, हे कोंतान म्हाका वाटायलो, मुणे काबार जाले, पूण हें कोंत आयज पासून म्हज्या बोड्सान आसा आनी मोरो पर्यान आसतलें. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून रिगलोलो मनीस मागण्यांत आसता. आनी ताका लागून आयज जेन्ना आमी जेजू सोरशिल्ले पयस वेताव, तुमी पळयलां आसतलें, इंगडे जेन्ना बाराबोर आसतात ते सगळे जळटात तेन्ना सगळे तांबडे आसतात. वेन द कोल आर टुगेदर, चाकोल्स, वेन दे आर टुगेदर दे बर्न रेड हॉट. पूण सोजम्या तातूंतलो एक कोडसो आमी काडून पयस दवरलो, कितें जाता? कितें जाता? कितें जाता? एक कोडसो काडून पयस दवरलो, त्या बरोबरच्या कोडशा मदलो पयस दवरलो, कितें जाता? तो विरगून वेता. इट विदर्स अवे. उजो पालोता आनी गोबर कसो जाता. आतां मोगाच्या बाबा भयण, आमी सगळीं बाराबर जेजून चिटकून रावता तेन्ना आमी त्या तांबड्या कोडशा भाशेन आमकां एक उर्बा आसता, एक गोरमी आसता, एक कुरपा आसता.
पूण जेन्ना आमी जेजू सोरशिल्लीं पयस वेता त्या इंगड्या भाशेन जाता ताका उजोय आसना आनी ताका गरमी आसना. जुदास जेन्ना चिंता निमाण्या जेवणाचेर 11 जाण आनी जेजू कितें कोत्तेले संवसारान, दीज आर द युजलेस पीपल आय हॅव एवर सीन. ह्या आनी कितें कोत्तेले आनी तो जेवण सोडून वेता. ही लिव्स द मील हाफ वे. जेजूचे निमाणें जेवण अर्दें सोडून जुदास वेता. आनी अशें म्हणटात जेन्ना तो वेता तो काडूकान सांपडटा. जेजू सोरिल्लो पयस वेता, जेजूच्या जेवणा वेलो पयस वेता. जेन्ना तो पयस वेता तो ताळणीन पडटा. आनी मोगाच्या बाबा भयणो, आपलें जिवीत तो सोंपयता. हें आमच्या जिवितान जावंक जाता. आमी जायते पावटी जायत्या तरणाट्यांच्या जिवितान पडेलां. जायते तांच्या मनांत आसता, जायते फ्रेंड्स आसतात, जायते वस्तू ते कोत्तात, फेमस जावंक चिंतात, हें आनीक तें कोत्तात. पूण एट दी एंड मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितान जेजू ना जाल्यार आमच्या जिवितान कांयच बरेंपण आसना. प्रेज द लॉर्ड. आनी ताका लागून तुमच्याय कुटुंबान कितलीं व्हडलीं जावं, कितलेय घडी तुमचे लागीं पयशे आसूं, कितली तुमचे लागीं बाटां बेसां आसूं, कितले तुमचे लागीं घडी तुमकां भायर लोक सलाम मारता आसत, म्हज्या जिवितान यादनीक कसो जायतीं जाणां घडी म्हाका वळखतात, म्हाका साबासकी दितात. पूण मोगाच्या बाबा भयणो, हांव तर भायल्याच साबासकीचेर रावलो. हांव तर भायल्याच एप्रिसिएशन फेम हाचेर रावलो. जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो, हांव जेजून तर रिगून ना जाल्यार वादोळ मोड येता तेन्ना आमी कोसडून मोडून पावतले. आतां करून आयज कितें आमकां ब्लॉक कोत्ता जेजू सोरशें रिगून रावूंक? What are the obstacles? What are the blocks, barriers that are not allowing me to abide with the Lord? जेजून चिटकून रावूंक कितें आमकां आडकूड हाडटा? कितें हाडटा आमकां आडकूड? जेजून चिटकूंक रावूंक कितें आमकां आडकूड हाडटा? कितें आडकूड हाडटा? आमचे पातक. आमचे पातक. व्हेरी गुड. पातक. आमचे पातक मोगाच्या बाबा भयणो आमकां देवा सोरशिल्ली पयस कोत्ता. आतां कोण आयज आमी आसां देव म्हणटा चिटकून राव, देवान कोणाकूच भायर रावंक ना. जेन्ना पेद्रून जेजूच्या तोंडान दोड्यान दोडे घालून म्हटलें, ह्या मनशाक हांव वळखना, केदो व्हडलो विस्वासघात करूंक ना जायत पेद्रून जेजू सोवें. पूण तोच जेजू तेन्ना पेद्रून 3 फावटी नाकारलो, हांव वळखना, हांव वळखना, हांव वळखना. तोच जेजू ताका बोगसणींतल्यान म्हणटा, पेद्रू तूं म्हजो मोग कोत्ताय, तूं म्हजो मोग कोत्ताय. मोगाच्या बाबा भयणो, आयज जेजू आमकां चिटकून रावूंक विचारता, तूं आयज कसल्या पातकांचो गुलाम जाला? आयज कसले पातक घडये तुका म्हजे सोरशीं रिगून रावूंक दिना? आयज मोगाच्या बाबा भयणीनो विचारुया, आयज म्हज्या जिवितान कसल्यो आडकोड्यो म्हाका आसात? आमी जेजू सोवें आयज आमी हांगा आसां, आमी विचारुया कसल्या पातकान घडी आमी पडल्या. आमी सगळीं वस्कोत, एक पाद्री कसो हांवूय वस्कोत, एक लौकीक कशी तुमी वस्कोत. आमी पडटा, खाला पडटा. जेजून रिगून रावप म्हटल्यार एकाच दिसाचो वावर न्हय. इट इज नॉट वन टायम अफेर. हांव रिगून रावलो तसोच रिगून रावतलो ना. पेद्रून आनी दुसऱ्यांनी भास दिली पण ते सोकलाक पडले, परतून उठले, परतून सोकलाक पडले. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आयज जेजून रिगलोलो मनीस आपल्या पातकांचेर नदर मारता. कसले पातकां म्हज्या जिवितान आसात काय?
कसल्या पातकाचो हांव गुलाम जाला काय, जशे परी तो वेचीत पूत दुकरांक घालतात ती सोल्लां खावंक पावलो, आयज घडये ह्या पातकांक लागून हांव इतलो खाला पडला, इतलो रेब्यांत पडला. आयज दावीद राजा भाशेन आमी म्हणुया, काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. भो कोणवाड्या देवा, गुन्यांव पसून उडय. जेन्ना दावीद राजा पातकान पडलो आनी हे पातोक ताणें जाय ते भाशेन कावर करूंक चिंतलें, दुसऱ्याचो मर्डरय तातूंत जालो, वायट ताण जालें, पण शेवटाक तो आपले पातोक रोडटा आनी काय बरें स्तोत्र आमकां दिता. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, आमी हांगा आयल्या नॉट टू जस्टिफाय आवर सीन. आमी हांगा आयल्या म्हणून काकलूत सारा देवा, म्हजी काकलूत कर. म्हजो गुन्यांव जाला आसतलो, जायते कडेन हांव जायते मागणें कोत्ता, पूण मागणें कोत्ता तितलो दुसऱ्यांक त्रासूय दिता. म्हजी काकलूत कर. हांव एक पातकी, हांव जायते कडेन मागणें कोत्ता, पूण मागण्याचो फोड कसो बरो येवंक जाय, पूण हांव तितलेंच दुसऱ्यांक वायट कोत्ता, वायट जिवीत जियेता. जेजू आयज म्हणटा, कोणाकूच म्हणिना तूं म्हजे सवें रिगून रावूंक पुरतो, यू डोंट डिजर्व टू अबायड इन मी. हे जेजू कोणाकूच म्हणिना, तुका म्हजे सवें येवंक, म्हजे सवें रिगूंक कसलोच हूक अधिकार ना, हे कोणाकूच म्हणिना. ताका लागून एवरी सेंट had a past and every sinner has a future. जायते भाग्यवंत गेव सान फ्रांसीस शावियर वायट जिवीत जियेलो, भाग्यवंत आगुस्तीन वायट जिवीत जियेलो, इनास दे लोयोला एक वायट जिवीत जियेलो, पूण जेन्ना जेजूक ते भेटले, जेन्ना ते सोयराना रावले, जेजूक चिटकूंक तांची आशा जाली, ताणी आनी फाटीं पडूंक ना. नो टर्निंग बॅक. एवरी सेंट मे हॅव अ डार्क पास्ट एंड एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. दर एका पातक्याक एक उजवाडीत फुडार आसा. दर एका पातक्याक एक उजवाडीत फुडार आसा. एवरी सिनर हॅज अ ब्रायट फ्युचर. आनी ताका लागून आयज आमच्या पातकाचेर आमी नदर मारुया. कितें म्हज्या जिवितान वायट जालां, कितें म्हज्या जिवितान हांवें वायट केलां, हें गरजेचें. आनी निमाणी सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो, निमाणी 5 मिनटां आसात. जेसून चिटकून रावतलो आमी म्हटलां न्हू. दर एक फांटो सुबाम फोडां दिवंक कितें कोत्ता म्हजो बाप बेंटा. प्रूनिंग इज इम्पॉर्टंट. आमी जाणा, आमी गार्डनान काम केलां, अशें झाड सोडलें जाल्यार तें जायते भाशेन वाडटा, पूण जेन्ना झाडाक शेप दिवंक जाय, जेन्ना झाड बोल्लेलें कशें जावंक जाय, आमी ताच्यो खांद्यो, ताचे फांटे बेंडूंक पडटात. प्रूनिंग जाय. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, जायते पावटी आमकांय देव बेंटा. जेन्ना आमकां मागलेलें जाय तेन्ना मेळो ना, तुजी प्रतिक्रिया कितें जाता? वॉट इज युअर रिएक्शन? आसून ती म्हाका देवूय नाका, म्हाका धर्मूय नाका, हांव गेलो. जेन्ना जिवितान तुफानां येतात, अवघडायो येतात, वादोड मोडां मारतात, तेन्ना म्हजी प्रतिक्रिया कितें? म्हजें एटिट्यूड, म्हजी वागणूक कितें? हांव सगळें सोडून वेतां काय? ना. आतां लागून मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना आमकां देव बेंटा, आमकां मागलेलें मेळो ना, आमकां कडेन देव तपासता, जशे परी भांगर उज्यान घालून तपासतात, आमचे जायती कडेन तपासणी आसतली, ट्रायल्स आसतले. आमी जेजूचेर पातयेन रावुया. आमी जेजूचेर पातयेवन रावूंक शिकुया. नाजाल्यार आमी रोखडेच निराशी कशे जावंक
पावतले हांव म्हाका आतां उगडास येना एक टीम 2-3 दीस जाले हांव पळयतालो वर्ल्ड कप चलता फिफा वर्ल्ड कप ही टीम हारली म्हणजे ती मॅच ती हारले पण हारल्या उपरांत पासून मोगाच्या बाबा भयणो वॉट वॉज टचिंग तांणी सगल्यांनी रावंड घातलो सर्कल केलो आनी देवाक मागणें केलें प्रेज द लॉर्ड हे जावंक जाय एक देखीचें लिसांव आमकां तांणी घोडे मागलेलें आसता सायबा ही गेम आमकां जिखोवन दी आमच्या सांगाताक तूं राव येदो व्हडलो टोर्नामेंट विश्व टोर्नामेंट वर्ल्ड कप टोर्नामेंट आमच्या सांगाताक राव तोरीक आसतना ते हारले पण तांणी वाजेन निराशीपणान ग्रावंड सोडून वचूंक ना जशें परी सुरवातेक मागणें केलेलें तशें गेम हारल्या उपरांतूय सगळ्यांनी मागणें केलें हे ते मोगाच्या बाबा भयणो आमच्याय जिवितान आसूंक जाय म्हाका आतां नांव येना टिमीचें कित्याक हें म्हज्या मनांत आतांच हें आयलें आतां लागून मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज आमच्याय जिवितान जेन्ना देव आमकां मागलेलें दिना तेन्ना आमी कितें कोत्ता सगळें सोडून वेता आसून दी नाका दुसऱ्या धर्मान वेता गाडेपणान वेता दुसऱ्या प्रोटेस्टंट बिलिवर्स दुसऱ्या धर्मान वेता कित्याक आमकां थंयसर म्हणटा मागलेलें तुका मेवतलें आमकां बेंडूंक आमी देवाक दिना आतां मोगाच्या बाबा भयणो आयज जिवितान कितेंय जावं आमी जेजूक सांगुया सायबा म्हजो भावाट केन्नाच हालचो ना प्रेज द लॉर्ड केरळाच्या गांवांत मोगाच्या बाबा भयणो हें निमाणें सांगून सोंपयता केरळाच्या गांवांत राज्यांत एक बुट्टी आयली मारेकार बुट्टी तुमी जाणात आसतली आतां न्हय कांय वर्सां फाटीं आनी बुट्टेन लोकांची घरां उदकान व्हांवून गेली ऑल द हावजीस वर वॉश्ड अवे इन दॅट फ्लो ऑफ वॉटर आनी रिपोर्टर मायक घेवन आयलो आनी ताणें विचारलें लोकां लागीं पळय तुमची घरां सगळीं बुडून गेल्यांत तुमचो वावर जो कोश्टांनी तुमी हें घर बांदलेलें तें सगळें कोबार जालीं तुमी कितें सांगूंक सोदतात वॉट डू यू फील कितें तुमकां भोगता आनी तेन्ना लोक अशें म्हणूंक लागलो कितें आनी भोगतेलें कितें आनी जातलें देव आसलोलो जाल्यार असलें केन्नाच जावंक जायनासलें देव आमचो मोग कोत्ता जाल्यार असलें केन्नाच घडचें नासलें आनीक आनी बरेंपण ना कोबार आमचें जिवे देर इज नथिंग गूड दॅट वी कॅन सी नो ब्रायट फ्युचर फॉर अस पूण थंयसरूच एक तरणाटो आसतलो ताचें घर ह्या उदकान व्हांवून गेलेलें ताचे बरे बरे डॉक्युमेंट आधार कार्ड पासपोर्ट अपॉयंटमेंट लेटर्स दुसरे वस्तू सर्टिफिकेट ह्या उदकान व्हांवून गेलेले इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आनी रिपोर्टर ताचे सोरशीं येता आनी विचारता तुका कितें भोगता वॉट डू यू फील आनी हो मनीस अशें म्हणटा ओय म्हजे इम्पॉर्टंट वस्तू ह्या उदकान गेल्यात ह्या उदकान सगळे म्हजे बरें बरें वस्तू सांडल्यात पूण एक मात हांवें सांडूंक दिवंक ना आनी तो म्हटल्यार देवाचेर बावात प्रेज द लॉर्ड येस आय हॅव लॉस्ट एवरीथींग इन दीस वॉटर माय इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स आय हॅव लॉस्ट इन दीस वॉटर बट वन थिंग आय डीड नॉट अलाव टू लूज and that is faith in God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या बाबा भयणो हें शेवटाचें जें हांवें सांगलां तें तुमी म्हणूंक जाय ही घडणी शेवटाची म्हाका जाय तुमच्या मनांत रिगूंक जाय ते आमचे इम्पॉर्टंट वस्तू असल्या तुफानान बुट्टेन गेल्यात आसतल्यो जेन्ना कावन्सिलिंगाक येतात लोक आपले जिविताचे कोश दूख सांगतात तेन्ना म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुखां येतात हांव म्हणटा कितले म्हूण ही ओस्तोरी
कितले म्हणो हो भाव दूख त्रास सोंसता. एक बुट्टी सोपूंक ना, दुसरी बुट्टी ताचेर मारता. एक कुरीस सोपूंक ना, दुसरो भारादीक कुरीस येवन पडटा. तुमच्या जिवितान तुम्ही अणभवला आसतले. ह्या बुट्टेन मोगाच्या बाबा म्हणून जायत्यो वस्तूय तुम्ही सांडटात. अकस्मात एक घरान मरण येता आनी हांव चिंतूच मोगाचो मनीस त्या मरणांत आमच्या दोळ्यावेलो घरांतलो नांद जाता. जावं तुजो भाव, तुजी भयण, आवय बापूय, गो बायल मरणान नांद जाता. अकस्मात बुट्टी येता, मनीसूच नांद जाता. केन्ना केन्ना असली बुट्टी येता, घरान एक एक्सिडंट जाता नासलोच आनी बरो मनीस त्रासान पडटा. कोणाचे घडये सर्वीस सुट्टा, कोणाचे लोन पेमेंट करूंक आसता. त्रासान बांदलेलें घर आयज त्या घरांत रावूंक सुसेग ना, शांती ना. असली बुट्टी धर एकल्याच्या मनशाचेर येता. तुमच्याच न्हय, म्हज्याय जिवितान, आमच्याय जिवितान येता. तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो एक आव्हान आसा आमकां. एक आव्हान आसा. आमी देवा सोडशिल्लीं पयस वचूंक तें सोंपें कोणाच्यांनी करूंक जाता. देवान ह्या बुट्टेच्या समयार पासून, असल्या त्रासा कश्टां मदें पासून देवाक आमी चिटकून रावूंक एक व्हडलें आव्हान. आनी आमी म्हणूंक गरज जिवितान कितेंय सांडूं, जिवितान कितेंय जावं, एक मात हांव सांडूंक दिवचो ना. तें म्हटल्यार कितें? देवाचेर पावाट. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी हे म्हाका जाय मोगाच्या बाबा भयणो. जालें, टायम जालो. आनी हे म्हाका जाय तुमच्या मनांत दवरूंक. जेजू आमकां बेंटा आमी सुबाम फळां दिवंक. आयज जेजूक नाका तुवें व्हडलें वावर केलोलो, जेजूक पयलें जाय तुवें ताका चिटकून रावलोलो. God wants first that you walk with him. If you are not walking with him, all that work you do has no meaning in that. तूं तर जेजू बरोबर चलो ना, जा जेजू पासत वावर करून कसलोच फायदो ना. त्या वावराक कांयच अर्थ ना. पूण जेजू बरोबर चलताय, जेजूक चिटकून आसाय, तेन्ना तूं आपशींच फळां दितलो ना. झाडाक पळयात, झाड त्रास काडटा काय खांदे त्रास काडटात ना, आपुणूच ताका फळां जातात. द रिजल्ट ऑफ द फ्रूट इज द अबायडिंग ऑफ द ब्रांच. खांदो फळां दिवंक पावता कित्याक खांदो ते खांडीक त्या झाडाक चिटकून आसता, वावर करिना व्हडलो. आमी मोगाच्या बाबा भयणो चिटकून रावता जेजूक, तेन्ना आमचीं उतरां जेजू सारकीं जातलीं. ताका लागून मोगाच्या बाबा भयणो, जेजून चिटकून रावतलो मनीस ओ जेजून चिटकून ना रावतलो मनीस कशें गमता. फाल्यां घोडये भायर कोणी तुका मेवलो, तुका कशें गमतलें? हो मनीस जेजून चिटकून रावता, हो मनीस जेजून चिटकून रावना. कशें गमतलें? कशें गमतलें? पवित्र आत्म्याची फळां तो दाखयतलो. पवित्र आत्म्याची फळां तो आपल्या जिवितान तो दाखयतलो. ताची उतरां मोगाचें आसतलें. चिटकून रावतलो मनीस दुसऱ्यांक दुखयना. आपूण दुखता पूण दुसऱ्यांक दुखोवंक तो सोदिना. पूण खरें तें उलयता पूण दुसऱ्यांक कातोरिना. जेजून चिटकून रावलोलो मनीस, ताची उतरां मोगाचीं आसतात, ताच्यो करण्यो मोगाच्यो आसतात, ताची चिंतनां मोगाचीं आसतात. मोगा भायर ताच्यान कांयच करूंक जायना. पवित्र आत्म्याची फळां तुमी नियाडात आनी ही तुमच्या जिवितांतल्यान तुमी दाखयतात. ही तुमच्या जिवितांतल्यान दुसरीं पळयतात जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणो, म्हज्यान आनी तुज्यान म्हणूंक जाता, वय हांव देवान
चिटकून रावला. When I show the fruits of the Holy Spirit, when people see the fruits of the Holy Spirit in my life, when they experience those fruits, that is the time we can proudly say that we are with Jesus. We are abiding in Jesus. आनी ताका लागून शेवटाक सगळें सांगल्या उपरांत हांव परतून म्हणटा, सुरवातीक हांवें एग्जाम्पल दिलोलो फॅनाचो बटन ऑफ केल्यार पासून फॅन 2-3 मिनटां चालूच आसतलो आनी आमकां दिसतलें गोडे करंट आसा, पण करंट ना. आमच्याय जिवितान गोडे आमकांय दिसतलें सगळें बरें चलता, हांव जेजूंत आसा, गोडे तूं जेजून चिटकून ना, लायट नासतना फॅन 2-3 मिनटां घुंवता आनी मागीर बंद जाता. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, सगळें बरें चलता तेन्ना आमकां दिसतलें जेजू सगळें बरें चलता, पूण आमी गोडे फॅनाचे भाशेन करंट केन्ना गेलो, हांव दिसतो वाऱ्याचेर वा त्या आदल्या फोर्साचेर हांव घुंवता. जायते पावटी वी लिव ऑन द अनॉयटिंग ऑफ येस्टरडे. वी डोंट अबायड इन जीसस एवरी डे. आतां सगळीं आमी दोळे धांपुया मोगाच्या बाबा भयणीनो. लेट अस क्लोज आयज, आमचे हात आमच्या ओड्ड्यार दवरुया. मोगडा जेसू, आमी तुका दिनवासतां आर्गां दितां. तुवें आमकां हो काय बरो संदेश दिलो. म्हजे सवे रिगून रावात हाची सोंजमीकाय आमकां दिली जेसू. हांव तो फांटो जो दाखवेलीक तुका चिटकून ना जेसू. हांव पयस पयस गेला म्हज्या आपल्यापणान, म्हज्या पातकाक लागून आयज हांव परत येता. तुका चिटकून रावूंक जेसू हांव सोदतां. म्हाका आदार दी जेसू, म्हाका कृपा दी जेसू. म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर जेसू. म्हजीं उतरां तुज्या उतरां सारकीं कर जेसू. म्हाका तुज्या सारको जावंक निर्मी जेसू. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 For sharing your valuable time and for guiding us with your inspiring words and reflection. Your message, Abide in Him, has reminded us to walk in the light of the Holy Spirit and strengthen our journey of faith. We truly appreciate your presence, blessings, and the wisdom you shared with us today. May God continue to bless you abundantly and strengthen you in your ministry. व्हडलें एक ताळ्यांची भेट जेजू कशें रिगून रावचें Praise you, Jesus. अनासीस आमचे यादीक भावान बरे भाशेन उक्ते करून तुमकां सांगले खातीर Thank you, Jesus. सगळीं उबी रावया. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogacheno busiya.